स्वर्गीय यात ब्लेसिंग टाईम मगाच्या भावा आणि बहिणीनो, फेब्रुवारीची 2 तारीख सोमार 2020 आणि दिसपट्ट्या मिसाचे वस्पा आणि कीर्तन. आज आम्ही जेजूची तेंपलांत भेटवणी परब संभ्रमता जागतिक धार्मिकांचो दिवस आचरण करता. पहिले वसाप मालाकी प्रवादीच्या पुस्तकांतले अध्याय 3 ओळ 1-4. सर्वेस्पर देव अशें सांगता, म्हाका एक वाट तयार करूंक हांव म्हज्या दूताक धाडटलो आनी तुमी सोदतात तो सोमी अवचित आपल्या मंदिरांत येतलो. तुमी अत्रेकतात तो कराराचो दूत येतलो म्हणटा दळबारांचो सर्वेस्पर. ताच्या येण्याच्या दिसा कोण विरोध करूंक सकात? तो प्रत्यक्ष जाताना कोणाच्यान उबो रावंक जायत, कित्याक तो सोनाराच्या उज्या सारको, धोबयाच्या कारा सारको, रुप्यानी तळ आनी निर्मळ करतल्या सोनारा भाशेन तो आपल्या आसनार बसतलो. लेवीच्या पुतांक तो नितळ करतलो, रुपया आनी भांगारा परी तो तांकां निर्मळ करतलो. तेन्ना प्रामाणीकपणी सर्वेस्पराक भेटवण्यो करूंक तांच्यान जातले. जशे आदल्या काळार पुर्विल्ल्या वर्सांनी जुदाच्यो आनी जेरुसलेमाच्यो भेटवण्यो सर्वेस्पराक मांडटेल्यो, तशे आतां त्यो ताका मांडटेल्यो. देवाचे उतार हे. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. कोण तो महिमेवंत राजा सर्वेस्पर सोमी तो. उबारा तुमचे दरवन तुमी दरवट्यानो, मिटवून धरा तुमची बागलां तुमी प्राचीन दारानो. महिमेंत राजा तांतल्यान भितर सरो. कोण तो महिमेवंत राजा? तोच तो सर्वेस्पर बलिश्ट आनी दैरादीक झुजांनी जैतेवंत सर्वेस्पर तो. श्लोक. कोण तो महिमेवंत राजा सर्वेस्पर सोमी तो. उबारा तुमचे दरवन तुमी दरवट्यानो, मिटवून धरा तुमची बागलां तुमी प्राचीन दारानो. महिमेवंत राजा तांतल्यान भितर सरो. श्लोक. कोण तो महिमेवंत राजा सर्वेस्पर सोमी तो. कोण तो महिमेवंत राजा? तोच तो दळबारांचो सर्वेस्पर. तोच तो महिमेवंत राजा. श्लोक. कोण तो महिमेवंत राजा सर्वेस्पर सोमी तो. दुसरे वसाप हेब्रेवां बरयल्ल्या पत्रांतले अध्याय 2 ओळ 14. भुरगीं रक्तमासाच्या सैमाची जावन आसता, जेजूय ह्या मनशा सैमाचो वांटेली जालो. हाचे वरवीं मरणाचेर पदवी चलयतल्या सैतानाक आपल्या मरणान ताणें पाडाव केलो. अशें मरणाच्या भिरांतीन आपली सगळी जिणीभर गुलामपणान जियेतेल्यांक ताणें सुटका जोड दिली. देखून देवदूतांक आदार दिवंक म्हूण तो येवंक ना, तो आयलो अब्राहमाच्या संततेच्यांक आदार दिवंक. तशें जाल्ल्यान सकडांक ताणें आपल्या भावां बरी जावची गरज पडली. हाचे वरवीं लोकांन पातकांचे बगसाणे जोडचे खातीर देवाचे सेवेंत काकूळतिवान आनी विश्वासी श्रेश्ठ याजक तो जावंक पावलो. ताणें सोंसिल्ल्या कश्टा वरवीं देवान ताका पयलेंच परखिलो. देखून आतां तळ्ळें सांपडलेल्यांक आदार दिवंक तो सकता. श्लोक. देवाचे उतार हे. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. हालेलुया हालेलुया. दिवो अनभवत्यांक उजवाड दिवपी आनी महिमा तुजे पदजे इस्रायेलाची. हालेलुया. सान लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 2 ओळ 20 आनी 2. मोइजेच्या नियमशास्त्रा प्रकार तिच्या अशुद्धपणाचे दीस काबार जावन तिने नितळ जावचो दीस आयलो. देखून तांणी बाळकाक जेरुसलेमाक हाडलो. प्रथम जल्मल्लो हर एक चरको भुरगो सर्वेस्पराक समर्पोवंक जाय, अशें सर्वेस्पराच्या शास्त्रांत बरोवन आसलेल्या कायद्या प्रकार त्या बाळकाक तांणी देवाक भेटोवंक जाय आसलो. त्या शिवाय सर्वेस्पराच्या शास्त्रांत फर्मायिल्ल्या प्रमाणे एक जोड कोवडे ना जाल्यार 2 पारव्या पिलां तांणी बलिदानां भेटोवंक जाय आसली. त्या वेळार सिमियोन नांवाचो एक मनीस जेरुसलेमान जियेतलो. नितीवंत आनी देवभिरंतीचो मनीस तो. इस्रायेलाच्या उदरगतेची वाट पळोवन तो आसलो आनी ताचे ती पवित्र आत्मो आसलो. सर्वेस्पराच्या क्रिस्ताक पळयल्ल्या करीत तो मरचो ना म्हणून पवित्र आत्म्यान ताका कळीत केल्लें आनी त्याच पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाकाळ तो देवळाक आयिल्लो. नियमशास्त्राची रीत पाळूंक जेजू बाळकाक ताची माय बाप भितर हाडून आयिल्ल्या वेळार सिमियोन त्या बाळकाक हातान घेतलो आनी देवाची स्तुती गावन तो म्हणूंक लागलो, सर्वेस्परा, आतां जाल्यार तुज्या साकराक समाधानान वसोंक दी, कित्याक तुजी बसवणी तुवें पाडली. म्हज्याच दोळ्यांनी तुजी सडवण हांवें देखली. सर परजा मुखार तुवें तयार केल्ली दिवो अनभवट्यांक उजवाड दिवपी आनी महिमा तुजे पदजे इस्रायेलाची. सिमियोन बाळका विशयान सांगलेल्यो संगती आयकून
ताची आवय बापाय वेजमेज जाली. तवळ सिमियोन तांकां आशिर्वाद दिले आनी ताच्या आवयक मरयेक ताणें म्हळें, पळय देवान ह्या बाळकाक मनशांनी तिरस्कार कशे गुर्त कसो नेमला आनी एक दूख एक धारेच्या तालवारी बरी तुजे काळीज पापसितले. ओ बाळक इस्रायेलान साबारांक पडोवंक आनी साबारांक उठोवंक कारण जातलो. ह्या वरवीं साबारांच्या अंतस्करणांतली गुटाची चिंतना भायर पडटली. थंय अन्ना नांवाची एक प्रवादिनी आसली. ती अशेर कुळयेची धूव पानवालीची. ती आतां चड उतार प्रायेची जाल्ली. लग्न जावन 7 वर्सां आपल्या दादल्या संगी जियेल्ल्या उपरांत ती विधव जाली. आतां तिका 84 वर्सां प्राय. देवाळ सोडून ती भायर वचनातली. दीस रात उपास आनी मागणे करीत देवाची ती सेवा करतली. ती त्याच वेळार ती पावोन देवाक अर्गां दिवंक लागली आनी जेरुझलेमाच्या सडवण्याची वाट पळोवन आसलेल्या सोमेस्त लागीं बाळका विशयान उलोवंक लागली. सर्वेस्पराच्या शास्त्रा प्रकार करूंक आसलें ते सक्कट आनी कर्ण जाताच गालिलियांतल्या आपल्या नजरेत शाराक ती पाटी आयली. भुरगो वाडोन येता घटमूट जायत आयलो आनी जानवायेन भरलो आनी देवाची मजत ताचेर आसली. देवाचे उतार हे. हो काणी तुका क्रिस्त